भागवत अल्फान्साचो जमो तुमचे मुखार घेवंक येता एक ल्हानसो देखावो. हो देखावो पळोवन उगेपण सांबाळचे म्हूण विनोदी करता. तर आमच्यो ताळयो मारून माचयेर तांकां येवकार दिवया. क्रिस्टॉय, येस सिस्टर. म्हाका खूब अभिमान भोगता बागून आल्फोन्साचें नांव कानार पडटा तेन्ना. कित्याक? ती भारताची पयली अस्तुरी बागयोत म्हूण पाप साहेबान पाताळ्ळी. हांव एक अस्तुरी म्हणटच हांव संतोसतां. दुबावीन तुकाय कुशळकाय भोगतली. तूं म्हाका आनी तुज्या मामाकूय व्हड मानान लेखता. पूण तिणें व्हडलेशें कितें केलें? केन्ना सेंट म्हूण पाचारूंक? तिणें व्हडलोसो वावर करूंक ना. 34 वर्सांचे पिरायेर सोंपली. माद्र जावन सगळोच वेळ कश्टवली. कितलींशींच वर्सां हांव तिच्या जिविताचेर नियाळ करताली. कित्याक म्हूण कितले कश्ट आपल्याचेर मागून घेतले म्हाका समजना. हांव दीस रात देवाची मागतां म्हजे वेले कश्ट काड म्हूण. म्हज्या जिवितांत व्हडले कश्ट हांवें अणभवूंक ना. आय ओन्ली गो थ्रू लिटल टेन्शन. म्हज्या घरांत आनी वाड्यांत हांव सगळ्याच्याच आपुरबायेची. आय वॉज ट्रिटेड एज बेबी इन द क्रेडल इवन आफ्टर बिकमिंग सिस्टर. कश्टा उपरांत परत जिवनपण. आमच्या धर्मांत कश्टांक मोल आसा म्हूण आमकां शिकयलां न्हय? हय, म्हजें मन मानून घेता. काळीज कशेंच समजना. म्हजें आनीक हें समजूंकूच जायना. देखून हांवें एक पुस्तिका घेतली. सेंट आल्फोन्सा, द आयकॉन ऑफ सफरिंग. तिचें जिवीत माचयेर हाडपाचो प्रयत्न केला. वाडलेली आसा ती घडये समजतली. क्रिस्टॉय, तो अजून भुरगो आसाय. होय सिस्टर. कश्टान संतोष भोगूंक आनी जेजूक मेळूंक भाग्योंत आल्फोन्सा आमकां शिकयतली. तूं म्हाका आदार करताय न्हय? कोण रडटा? दीस भटचे आदीं जुजे आनी मारी चेडूं भुरगें जल्मलां. हें तांचें 5वें भुरगें. भारताचे दक्षिण अस्तंते वाठारांत केरळ राज्यांत ऑगस्टाचे 19 1910 वर्सा हें भुरगें जल्मलें. भुरगें जल्माकूच अशक्त उरतलें. आवय गंभीर परिस्थितींत भुरग्याक जल्म दिवन 3 म्हयन्यांनी सोंपली. सगळीं ताका आपुरबायेन आनाकुटी म्हणटालीं. तें आपल्या कुटुंबान भावार्थान वाडलें. उपरांत ताचे मावशीन आपले भयणीचें उतर पाळचे खातीर आपल्या घरा व्हेलें. पयल्या कुव्यावा दिसा ताणें ओगेपणी आपल्यान जिवीत जेजूक भेटयलें. बाळका जेजूची सांता तेरेजीन तिचो नमुनो आसलो. सबार पावटी आपलें मन उक्तें करूनय तिची मावशी तिका तिची कुशी आड लग्न करून दिवंक सोदताली. देखून कितें करचें तें समजना जावन रातभर जेजूक मागणें केलें आनी आपले पांय दळत्या उज्यान लासून घेतले. समजून आतां तिचे कडेन कोण लग्न जावचो ना. पूर्णपणी ती आतां जेजूचीच.
कुट्टी फ्रांसिस्कन क्लारिस्ट कॉंग्रिगेशनांत भितर सरले आनी आल्फॉन्सा ऑफ इमॅक्युलेट कन्सेप्शन म्हूण नांव घेतलें. शाळेच्या ल्हान भुरग्यांक अपुर्बान शिकयताले. भुरगीं तिका अम्मा म्हणजे मदर, आवय म्हूण उलो मारताली. हात बरोबर सुंदर आसलेल्यान चिटणीस म्हूण निवडून काडली आनी कचेरींतल्यो सगल्यो चिटी तीच बरयताली. आपल्या स्वादीक ताळ्यान गायन करून जेजूक भेटताली आनी आयकताल्यांची काळजां देवाक वडटाली. नविशेतीन नवशीस कशें परतून परतून दुयेंत पडटाली. सगळ्या फावटी रगत फुकून टायफॉयड, न्युमोनिया हेर रोग ताका वखद ना. एक फावट फादर चावरा आतां कॅनोनायझीन हाचे मजतीन बरी जाली. मादर सुपिरियरीक तिका घरा धाडचो निर्णय घेवचो पडलो, पूण बिस्माची परवानगी जाय आसली. बिस्म कालाचारी हाणें तिका आपल्या गाशातळांनी ताचेर कश्टता ती पळयली आनी म्हणलें तिका खंयच धाडपाची गरज ना, तिका गोमेतांतूच मरूं दी. तिचे आपणें तो समजलो. त्या दिसांनी आल्फॉन्साक कुडीन मनान आनी आत्म्यान इतली कश्ट जाली कित्याक जेजूची पतीन जावचो तिचो आवडो आसलो. बिस्माचो निर्णय तिका उतारा भायली कुशालकाय दिता. 1936 वर्सां तिणें निमण्यो आंगोऱ्यो केल्यो आनी सासणी जेजू क्रिस्ताची पतीन जाली. तडाते भुरग्यांक शिकयली. एके राती एक चोर तिच्या कुडान घुसलो. भिवून तिचे तकलेक इतलो मार बसलो की वरसभर तिच्यान वाचूंक बरोवंक जायनासलें. मनशाक नांवान वळखनासली, इतली ती कश्टवली. वर्सां उपरांत ज्यो भासो ती शिकूंक ना ती बी वाचूंक लागली. मनशांक नांवां वळखूंक लागली. जेजूच्या कुडसा कश्टांत ती वांटो घेताली. कश्ट भोगप म्हणल्यार तिका इतलो संतोश भोगतालो की आनीक आनीक कश्ट आपल्याचेर मागताली आनी दुसऱ्याचे बी कश्ट आपल्याचेर घेताली. देखून बेनेडिक्ट 16व्यान आल्फॉन्साची उतरां तिच्या कॅनोनायझेशन दिसा 2 फावटी उद्गारलो. अ डे विथआउट सफरींग इज अ डे लॉस्ट. सिस्टर आल्फॉन्सा म्हणी, suffering is my joy. A day of suffering is a day of gain. एक दीस कश्टावेळे वचो म्हणजे निर्फळ. जुलयाचे 28वें 1946 वर्सा आल्फॉन्सा कुडीचे आनी मनाचे कश्ट सोंपोवन आपल्या पती जेजू क्रिस्ताक रूप पळोवंक गेली. फेब्रुवारीचे 8वेर 1986 वर्सा द्वापाल दुसऱ्यान केरळ राज्यांत येवन ती भक्तिवंत म्हूण पाताली जाल्यार बेनेडिक्ट 16व्यान ऑक्टोबराचे 12वेर 2008 वर्सा तिका भाग्यवंत म्हूण पाताली व्हॅटिकन शारांत आनी आमकां भारताची पयली अस्तुरी भाग्यवंत म्हूण आस्कारीन दिली. जेजून कुडसाक वेंग मारली आनी बापान ताका आपल्या उजव्याक बसयलो. तशेंच आमी करुया आनी जेजूचो मोग जिखुया.
best. It was a heart-touching performance by Saint Alphonsa class. Thank you, respective catechists and children, for the solemn performance. They surely deserve a round of applause.